In the assembly, whether it is in calling attention, whether it is on zero hour mention, or whether it is on demand, or reply to the budget speech of the Honorable Chief Minister. हे सगळे विशय मांडपाची गरज आहे गोंयकारांची. आनी हो एक विशय जो आहा टॅक्सी रेंट हो सुटावो जावपाची गरज आहा. आनी टॅक्सीचो विशय आतां जाली 3 वर्सां जाली हो चालूच आहा. म्हणजे हो इशू सोंपना आनी थिंगा हॉटेलांनी झगडी जायत आहा. कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट, जेन्ना दोग दोग जाण येवन थिंगा कस्टमराक व्हरोंक सोदता आनी ऑलरेडी थिंगा स्टेशन टॅक्सीज आहा 40, 45 एक एक हॉटेलाक 30, 20 आनी they are doing self employment business. हो विशय सांगला सीएमाक आमी, हो सुटावो जावपाक जाय. Department of transport, minister of transport आनी तुमी आनी आमी आमदार म्हणून हो बसोन हो सोडोवपाक जाय. सोल्युशन कितें म्हणटा तुमी, कितें आसपाक जाय सोल्युशन? सोल्युशन म्हणजे कितें, जे हॉटेलान क्यू सिस्टम ना थिंगा कोणें जो तर येवन व्हरता जाल्यार कोणाक प्रॉब्लम ना. क्यू सिस्टम आहा न्हू सगल्या हॉटेलांनी आहा. All the hotels in Goa, whether it is 3 star, 5 star, 4 star or even guest houses with 20 rooms have got a queue system of their own taxi owners and drivers. So these are local boys who are taking self-employment business, and these boys cannot be deprived of their livelihood. तितून येवन रेल्वे स्टेशनांसून or from the airport ji taxi घेवन येता तांकां कॅब एग्रिगेटर आनी हाडून तांकां ड्रॉप करता हॉटेलान, ते येवन थिंगा रोडार सायडीक रावता आनी ते जेन्ना ट्युरिस्ट ऑनलायन जेन्ना एप बूक करता तांकां म्हणजे टॅक्सी बूक करता ते येवन तेंचे क्यू सिस्टम फोडून व्हरता. हें रोंग. तेणी बिचा वयले व्हरोंक जाता, from beach, tourist from beach, tourist from restaurant, tourist from any club, tourist from any road, Porvorim or anywhere. They are saying the app is for entire state of Goa. Where there is taxi service in Ponda, show me. Where there is taxi service, app aggregator service in Bicholim, in Sakde. You go to any other constituency in remote Goa. Other than tourism belt ना. So हितून conflict of interest आहा. Conflict of interest म्हणजे कितें, हेंचो धंदो खंय तरी काबार जावपाचे हेचेर पावल्लो आहा. हे 18,000 लोक आहा आमच्या गोंयांत, आख्ख्या गोंयाचे उलयता आनी हे 18,000 लोकांक न्याय मेळपाक जाय, त्या खातीर आमी झगडटा. न्याय कितें मेळपाक जाय, ते आपल्या पांयाचेर उबे आहा सगळे जाण. They are standing on their own feet. तेणी आपली ओन टॅक्सी घेतलेली आहा, रेंटाक हेचेरसून घेतलेली आहा ती बँके कडसून हायपोथिकेशन करून ते एवरी मंथ इन्स्टॉलमेंट भरूंक जाय आनी इंट्रस्ट फारीक करूंक. ते कशें भरतले तर तेंचीच बिजनस आनी कोण येवन व्हरता जाल्यार. आनी हे कोण कॅब एग्रिगेटराची गाडी टॅक्सी जो चलयता तेजे कडेन हेच ना. I am saying he does not have a badge. So जेन्ना तेजे कडेन बॅच ना तो टॅक्सीच चलोवंक शकना. सो कोण तरी तांकां प्रोटेक्ट करता. तो कोण प्रोटेक्ट करता ते आमी सांगला सीएमाक, तूं फायंड आवट कर आनी हेचेर सुटावो जावपाक जाय. आयज मिटिंगेक डिस्कशन हें 20-25 मिनीट डिस्कशन जाला आनी सगल्या आमदारांनी सपोर्ट केला. जो हांव उलयला, हांवें हो विशय जो काडलो, हेंचे प्रॉब्लम सॉल्व जावपाक जाय, सगल्या आमदारांनी म्हाका सपोर्ट केला. आनी chief minister also was sympathetic, party president was sympathetic to this issue because they are genuine sons of the soil. Solution दिता म्हटलं, सोल्युशन दिता म्हणून सांगला आनी दिवपाकूच जाय. कितलो तेंप म्हणून हो विशय चालूच आसतलो. ते जो तर इसारी तुमी बाबा कित्याक येयला आमचो धंदो व्हरोन तेंचेर एफआयआर जाता. म्हणजे इसारपूय ना, म्हणजे आमचें पोट जर जर कोण येवन मारता ताका इसारप ना, हो खंयचो न्याय जालो? सो प्रत्येक पुलीस स्टेशनाचेर इन्स्ट्रक्शन आसलें, कोणें इन्स्ट्रक्शन दिलां ती खबर ना, सीएम म्हणटा आपणें दिवंक ना, पूण ते एफआयआर करता. हे इसारीतूच जालें, बाबा तूं हिंगा मोदेकार येवन कसो तोपलो, आमची क्यू सिस्टम आहा आमची. आतां म्हाजीच हॉटेल आहा, हांव तुका म्हाज्या हॉटेलाचें एग्जाम्पल दिता. आमचे कडेन 40 गाडयो आहा, आमी अनएम्प्लॉयड युथाक दिल्या त्यो सगळ्यांक, तेणी आपली गाडी हाडून आमच्या हॉटेलाक लायले. ते क्यू सिस्टमान वयता. तितून मोदेकात कोण तरी येयलो वास्कोचो वो दाबोलीचो वो आनी खंयचो, तो येवन जर तर बिजनस व्हरत जाल्यार तो हाडून पावयता गेस्टांक आनी तोच व्हरता. म्हणजे आमच्या टॅक्सीवाल्यांनी कितें करपाचें, बार्देसच्या टॅक्सीवाल्यांनी कितें करपाचें? हितून हितून आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांच्यो गाडयो आहा, हितून सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा, शिवोले आहा, कलंगूट आहा, म्हापसा आहा, जिताजी कॉन्स्टिट्युएन्सी, पेडण्याचे गाडयो आहा. ते आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन चलता. आमी तांकां ना म्हणना, ते धंदो न्हू, तेंचें पोट भरा न्ही, तेंची फॅमिली आहा. तेंची भुरगीं आहा, शिक्षण करता, तेणी फी कशी फारीक करप, कॉलेजीक कशें वचप तेंच्या भुरग्यांनी. सो हो सगलो प्रश्न जो आहा फायनली सरकारानूच सुटावो करपाक जाय. आनी chief minister has understood this problem and I am very much confident that this problem will be solved. Meeting जाली, मिटिंगे विशय काडलो म्हणटा, हो विशय ट्रान्सपोर्टाक लागता. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर माविन बाब मिटिंगे आसलो दिसता. तो पयले मिटिंगेक आसलो. आमी जो विशय काडला हो आमदारांनी काडलो. हांव आसलो, बाब केदार आसलो, हे सगळे आमदारांनी आमकां सपोर्ट केलो ह्या विशयाचेर. कित्याक तेंचे तेंच्या भागान त्या त्या लोकांक प्रॉब्लम आहा. केदाराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन त्याचे लोकांक प्रॉब्लम आहा. तेंचे जेन्ना पोटार येवन कोण मारता लात तेन्ना ते कोणासून वयतले? केदारासूनच वयतले. केदार कोणासून वयतलो? मुख्यमंत्र्यासून वयतलो. हांवूय मुख्यमंत्र्यासूनच वयतलो. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर सपोर्ट करना ह्या मॅटरान? नो, एक सपोर्ट करचोच पडटलो. लोकलांक सपोर्ट तेणें करपाकूच जाय. लोकल फर्स्ट. आमी कोणा खातीर झगडटा? लोकला खातीर झगडटा की तेंचे पोट जे तेणी आपणे आपले ताकदीचेर केला, म्हणजे लोन तेणी काडला, सरकारान काडूंक ना लोन, तेणी लोन काडला आनी गाडी घेतल्या, कसली आसूं, इवन रिप्लेसमेंट गाडी जेन्ना घेता ते लोन काडून घेता. सो तो इन्स्टॉलमेंट भरचो पडटा आनी तितून इंट्रस्ट आहा. आनी जे हिसपान तेंचे 3 दिसांनी एक नंबर येता आनी 3 दिसांनी जेन्ना तेजो नंबर येता तेतून मोदकात येता कोण तरी आनी कॅब एग्रिगेटर आनी तेजो कस्टमर घेवन चल्लो. कशें जातलें? खंय सिस्टम ना थिंगा. तुमी कॅब एग्रिगेटराक वचून घेवनी, बिचार क्यू सिस्टम ना, रेस्टॉरंटांनी क्यू सिस्टम ना. आतां कस्टमर रेस्टॉरंटान आहा, he wants the cab, let him book it through cab aggregator. आमकां कोणाक ऑब्जेक्शन? आमचे हॉटेलांचे जे बिझनस आहा हे प्रॉब्लम सॉल्व जावपाकूच जाय. हे आदी मुख्यमंत्र्यान आमकां उतर दिल्लें की हॉटेल क्यू सिस्टम आहा तो चुकावंक जायना म्हणून. पूण हितून कोण तरी मोदेकात घेवन आनी कसलें राजकारण करता कोण तो ते सीएमान सांगून न्हू. आतां मिटींग जातली ती, हेजेर कन्क्लुजन जावपाकूच जाय. We will not keep quiet. आमी उगी रावचे ना, कोणूय आसूं. We will not keep quiet. I am standing along with all my boys, all the boys who are doing business, boys and girls from the coastal belt of सारके काणकोण ते up to this thing. I am standing, Kedar is also standing. You can ask him, you can ask Daji Salkar also, you can ask आमचो Sankalp also. We are not saying you stop cab aggregator. Here we are very clear on this. तेंचे धंद्यान मोदेकात येवप ना, तेंचो धंदो आसा तेंकां करूं न्ही. It is very simple. केन्ना पर्यंत सोल्युशन दिता? सोल्युशन येवपाकूच जाय, ह्याच दिसांनी येवपाक जाय. हो विशय आमचो कॉलिंग एटेन्शनान परत आसतलो असेंब्लीन. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान तेजेर आन्सर दिवपाक जाय. डॉजिंग करून जावचें ना ह्या फावटी. ह्या we will see that this solution, हेचेर सोल्युशन येवपाकूच जाय. आमी फाटल्यानूच आसतले चीफ मिनिस्टराच्या, पार्टी प्रेजिडेंटाच्या, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराच्या. हेचेर सोल्युशन येवपाक जाय. म्हणजे बिझनस चालू आहा आनी हेंच्यांनी झगडपाचें. प्रत्येक पार्टी हेणी पुलीस स्टेशनान वचपाचें. प्रत्येक party every day they are going in police station. The minute you stop a cab aggregator, why you are taking my business, case is filed. तांकां सांगूनच दवरलेलें आहा की आपल्याक थ्रेटन केलो, आपल्याक जितो मारता म्हणून सांगलो, आपल्याक एसॉल्ट केलो, एसॉल्ट करूंक सोदताले, आपल्याक कॉलराक धरलो, आपल्याचे गाडयेर मुठी मारल्यो, अशें ते सांगता सांग म्हणून. म्हणजे कोण तरी तेजे ओनर कॅब एग्रिगेटर. सो तशें जावंक जायना न्हू. They are our boys मरे. ते खंयचे घाटा वयरसून येयल्या, ते लोकल आमचे गोंयकार. हेंकां आमी सपोर्ट करना जाल्यार कोणाक सपोर्ट करतले? नाल्यार आमी कित्याक आमदार? आमी आमदार कित्याक जावपाचे? हेंकां जर तर आमी न्याय दिवंक शकना जाल्यार आमदार कित्याक जावप? ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर कॉपरेट करिना कशें? आतां कळतलें न्हू कोण कॉपरेट करिना तो. चीफ मिनिस्टरान सांगला आपूण हेचेर सुटावो करता. आयज आमकां उतर दिला, केदाराक दिला, सगळे कोस्टल बेल्ट जितके आमदार आहा, डिलायला लोबोक दिला, जितानूय उलयला हेजेर, ह्या विशयाचेर सगळे आमदार उलयले, संकल्प उलयला, दाजी उलयला, everybody has spoken on. So हेचेर सुटावो जावपाकूच जाय. There has to be a solution. We are asking only for solution. तेणी जे आयज लेटर दिला ते is very clear that we want solution to this problem. हो जो प्रॉब्लम क्रिएट जाला तेजेर सोल्युशन हाडा आनी कांय ना. सारकें मरे? हांव कितें रॉंग उलयला ना? सोल्युशनूच मागता ते. ते कितें हें म्हणोंक येवंक ना की आमकां तांकां काडून भायर उडय म्हणून. ते म्हणटा आमच्या बिझनसान कॉन्फ्लिक्ट करिनाका. आमचो धंदो आहा तो आमी सांबाळता. जी कितें रेट सरकारान दिल्या तीच आमी लायता, आमी तेजे कडून सुबेज लायना. तेंचें कितें म्हणणें आहा की आमी थिंगासून येता हिंगा आनी हिंगासुनूय धंदो आमी धरता. म्हणजे हेणी कितें करप? We are asking very simple question. हेणी कितें करप? हेणी कांयच करप ना. दिसता सोल्युशन येवंकूच जाय, नाजाल्यार परत कॉन्फ्लिक्ट, परत झगडी, परत पुलीस स्टेशन, परत आमी बसचें पडटलें. म्हणजे आमी तेंच्याच वांगडा बसचें पडटलें. ते फाल्यां वचून पुलीस स्टेशनार बसत, आमकांय तेंच्या वांगडा बसचें पडटलें. ते हिंगा येवन बसत, आमकांय बसचें पडटलें. Because we are they are our people, we cannot leave them like that. हेचेर सोल्युशन येवपाक जाय म्हणून आमी परतून परतून हिंगा येता आनी येतले अशें म्हाका गॅरंटी आहा. एकूच विशय आसलो आमदाराचे? ना ना, विशय खूब आसले. हो मेन विशय आहा, हो सुटावो जावपाक जाय. उरलेले विशय आहा ते चालूच आहा, ते तेजेरूय आमी डिस्कशन केल्लें आहा, चीफ मिनिस्टरा कडेन उलयले आनी वेगवेगळे जे कितें आहा पळय ते आमी बरोवनूय दितले. Thank you. Thank you.